नमस्कार गोंयकारांनो. आज वर्ष 2023 ते सोंपत येवपाक गेला. आमी जेन्ना लास्ट एक लोकसभेची इलेक्शनाक जेन्ना आमी पळयलें तेन्ना आमी नमो केले, आमी मोदी केले खुबश्या लोकांनी. आनी आयज तेजो परिणाम आमी प्रत्येक गोंयकार किंवा प्रत्येक इंडियेचो मनीस पळयता. एक कॉमन मनीस तो पळयता. आयज आमच्या बोल्सांतल्यान जर पयलीं 2 रुपया खर्च जाताले जाल्यार ते आयज 20 रुपयाचो खर्च जावपाक लागलो. प्रत्येक गोंयकार ही परिस्थिती खबर आसा. इलेक्शन येवच्या पयलीं जी आश्वासनां आसा, सिलिंडर 500 रुपया 300 रुपया देंवयता, इलेक्शन जालें की जालें परत आसलो तसो सिलिंडर वाडलो. पेट्रोल इलेक्शन येवच्या पयलीं देंवयता, परत इलेक्शन जालें की परत पयशे वाडले. सेम वे मायनिंगाची प्रत्येक मनशांक खबर आसतलें की मायनिंगाची कितें करता. एवरी इलेक्शनाक ते येता, ते प्रॉमिस करता की आमी मायनिंग स्टार्ट करतले म्हणून. सो ह्योच प्रॉमिसीस येयल्ले आसात. आतां परत एकदा लोकसभेची इलेक्शन येवप चालू आसा. गोंयकारान अस्तित्व आसा पळय ते सगळें काबार जावपाक लागलें. आतां जर गोंयांत आमी गोंयकारा खातीर जर कितें करतले जाल्यार येता ते 19 डिसेंबराक आमची जी रेव्होल्युशनरी गोवन्साची जी अस्तित्व सभा आसा तांकां हांव तुमकां सगळ्यां कडेन मागता की तुमी मोठ्या हजेरीन थंय हजर रावचे आनी आमची जी अस्तित्व सभा ताका तुमचो तेंको दिवचो. उजो.